इजिकियल 22 आविसूर. जेरुजाल्याचे अपराध सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, मुणसुबी करूंक तयार आसाय तूं? रगत विखरायल्ल्या शाराची मुणसुबी करूंक तयार आसाय तूं? सगलीं ताची कांटाल्याची कर्तुबां ताच्या दोळ्या मुखार घाल. तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, जेरुजाल्या शारा, तुज्याच लोकांचें रगत तुवें विखरायलां आनी कुडे देवांची भोजण करून तूं आपुणूच बोश्टवल्याय. तुजो शेवट लागीं पावला. तुवें रगत विखरायलां म्हूण तुका गुन्यांव आसा. तुकाच कुडे देव करून तूं बोश्टवल्याय म्हणून तुजे दीस मेजलोले आसात. तुजो काळ सोंपलो आतां. या पासत हांवें तुका केल्या राष्ट्रां मुखार केण्ण्याचो माल आनी सगळ्या देशांक तुज्यो मोस्कऱ्यो करूंक दिला. लागशिलो आनी पयशिलो लोक तुजे मोर्याद नासलोली चालीक लागून तुजी निंदा करतलो. पळय, इस्रायेलाच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी आपलेच पदवेचेर पातयोन तुमचे मदें रगत विखरायलां. जेरुजाल्या शारा, तुजे भितर कोणूच आपल्या आवय बापायक मान दिना. पोरक्या मनशाक तुमचे मदें कोण कोण त्रास दितात. तुमचे मदें कोण कोण विधवांक आनी अनाथांक दोगदायतात. हांव पवित्र म्हूण धरतां त्या वस्तूंक तुमी मान दिनात. म्हजे सणवार तुमी बोश्टायतात. तुमचे मदें पेल्याचो जीव काडच्या मनान कोण कोण दुसऱ्यांचेर बोगलांटां घालतात. तुमचे मदें कोण दोंगरांचेर कुड्या देवांक भेटयलोलीं वरपणां खातात पियेतात आनी पोजडपणाक लोबदल्लीं आसात. तुमचे मदें कोण आपल्याच बापाय लागीं पोजडपण करता. कोण कोण आपापले पोतिनी कोडे तिच्या म्हयन्याच्या दिसांनी बोळान एकवट करतात. कोण आपल्या शेजाऱ्याचे पोतिनी लागीं पडदुवार करता. दुसरे कोण आपल्या सुनाक बुरशेपणान बुलयतात. आनी कोण आपलेच भयणी कोडे आपल्या खाशा बापायचे धुवे कोडे एकवट करता. तुमचे मदें कोण कोण लॉज घेवन पेल्याचें रगत विखरायतात. दुसरे कोण आपल्या भाव बंदांक उश्णें दितात आनी उश्णें दिल्ल्याचेर व्याज घेतात. तुमच्या शेजाऱ्याक पिडून तुमी आपुणूच गिरेस्त जाल्यात. म्हाका तुमी विसरल्यात, उलयता तो सर्वेस्पर दिव. तुमी दुसऱ्यांक नागोयल्यांत आनी दुसऱ्यांचें रगत वारयलां. ह्या तुमच्या कर्तुबांक खोर खास लायतलो. हांव तुमचो हिशोब घेवंक येतां. त्या दिसा म्हाका फुडो करूंक तुमकां धीर आसतलो ओ तुमचे हात घट आसतले म्हूण दिसता तुमकां. हांव सर्वेस्पर हें सांगून दवरतां आनी सांगलां तें हांव करतलोच. राष्ट्रां मदें हांव तुमकां शिंपडायतलो आनी पोरक्या देशांनी तुमकां धाडटलो आनी तुमचे मदें आतां चलतात तीं सगळीं बुरशेपणां हांव काडून उडयतलो. तुज्याच गुन्यांवाक लागून राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार तूं बोश्टायल्ली जातली. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, म्हाका जाल्यार इस्रायेलाचें घोराणें मेळ जालां. भाटयेंतलें तांबें, पोत्रें, लोकोण, शिशें सगळें मिसळ केल्लें. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुमी सगळीं मेळ जाल्यांत म्हणटच बरें सगळ्यांक तुमकां बराबर जेरुजाल्या भितर जमा करतलो. जशें रुपें, तांबें, लोकोण, शिशें आनी पोत्रें एकेच भाटयेंत बराबर घालतात आनी तांकां कोडोवंक तिचे पोंदाक उजो फुंकतात, तशेंच म्हज्या जळत्या
क्रोधांत हांव तुमकां जमा करतलो आनी तुमकां कोडयतलो. खरेंच हांव तुमकां जमा करतलो आनी तुमच्या पोंदाक म्हज्या रागाचो उजो फुकतलो आनी तुमकां शारा भितर कोडयतलो. जशें रुपें भाटयेंत कोडयतात तशेंच तुमकांय शारा भितर कोडयतलो आनी तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमचेर म्हजो राग हांवें वारयल्लो म्हूण तुमकां गमोन येतलें. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें अशें म्हणलें, मनशाच्या पुता जेरुजाल्याक अशें सांग, तूं नितळ करूंक नासलेलो दीस म्हज्या रागाच्या दिसा तुजेर पावस पडूंक ना. तुजे भितर फुडारी आपले शिकारेचे कुडके करतना गरजतात तसल्या शिवां सारके ते लोकांक गिरासतात, तांची गिरेस्काय आनी भांडारां लुटून व्हरतात आनी खून करून जायत्या बायलांक विधवा करून सोडटात. यादनीक म्हजी समोर्त मोडटात आनी हांव पवित्र म्हूण दवरतां त्या वस्तूंक मान दिनात. म्हजे सेवेक संस्कारलेल्या आनी संवसारी वस्तू मदें ते कसलीच ओतोर करिनात. नितळ आनी मेळ्या वस्तू मदें सांबाळूंक जाय ती ओतोर ते लोकांक शिकयनात. म्हज्या सणवारांक ते लक्ष दिच नात आनी ह्या पासत लोक म्हाका मान दिना. तिचे भितर फुडारी शिकारेचे कुडके करतल्या लांडग्यां सारके ते रगत विकरायतात आनी दुसऱ्यांच्यो आस्तेरनाल आपणाक चोरून व्हरचे खातीर तांचो प्राण काडटात. तिचे प्रवादी आपल्या पोकळ दर्शनांनी आनी फटकिऱ्या बाकितांनी ह्या सगळ्या कर्तुबांचेर चुनो काडटात. सर्वेस्परान कांयच सांगूंक ना आसतना ते म्हणटात, सर्वेस्पर अशें सांगता, देशाचो लोक जुलूम करीत आसा आनी लूट मारीत आसा. गरिबांक आनी गरजेवंतांक दोगदायतात आनी अनीत करून देशांत रावूंक आयिल्ल्या पोरक्यांक त्रास दितात. हांवें देशाचो नाश करिना जावंक कोण तरी एक दुरीग बांदीत आनी खावट्यांत रावन म्हाका फुडो करीत आनी अशी देशाची राखण करीत काय म्हूण पळयतालो, पूण कोणूच म्हाका मेळ्ळो ना. म्हणटच हांवें तांचेर म्हजो क्रोध देंवयलो. म्हज्या क्रोधाच्या उज्यान हांवें तांचो भस्म केलो. तांची कर्तुबां तांच्याच माथ्यार पडोशी केली. उलयता तो सर्वेस्पर देव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.